मोगाच्या विक्षकनो तुमकां सर्वांक ह्या कार्यक्रमाक मोगाचो स्वागत. एक खोळो एका सुबीत तोटान फुलता. हो खोळो फुलोवन त्या कळ्याचो परमळ सगळ्यांनी पावता आसतना आनी हेरांनी ह्या परमळा ते संतुसतना त्या कळ्याचें जिवीत सार्थक जाता. मोगाचेनो एक याजक देवान विसरून काडलेलो एका हळ्ळेच्या प्रदेशांतलो एका त्या सोबीत फुलल्या कळ्या बरी आनी वो कळो फुलोवन देश आनी विदेशांनी ताच्या सेवेत वारें क्रिस्ताच्या त्या मोगाचो परमळ संवसारभर विस्तारचें एक वर्तें भागनिगी असले एका याजकाची जिणी हांगासर पिंत्रांव हांव हांगासर आसां. ह्या कार्यक्रमांत आमी सर्व ह्या याजकातय प्रेरण जोडया, ह्या याजका विशीं जाणा जावया आनी ह्या याजका मार्फत मुखल्या जनांगाक आमी एक अपुर्बाचो संदेश दिवया. आज हांवें तुमकां वळख करण्याचो याजक जावन आसा निरोडेच्या गांवांतलो देवादीन बेंजामीन डिसोजा आनी देवादीन मार्सेलीन डिसोजा हांचो पूत मानदीक बाप रॉबर्ट क्लॅरन्स डिसोजा. निरोडे फिरगजींतलो हो एक फामाद याजक उत्तम रितीची सेवा भारतांत तशें विदेशांत दिल्लो. बाप रॉबर्ट, तुमकां ह्या कार्यक्रमाक मोगाचो स्वागत. ह्या कार्यक्रमांत हांव तुमची वळख हेरांक दिवंक संतोश पावतां आनी तुमच्या जिणये विशांत आमी समजोवंक आमी आतुरेन राखून आसा. पयलें सवाल तुमकां आयचे ह्या घडये, तुमी याजक जाल्यात आनी एक याजक जावचें हें देवाचें आपोवणें जावन आसा. तुमचें देव आपोवणें कशें आयलें आनी कशें हें देव आपोवणें तुमचें तें खिरललें रुतास जालें आनी तें फळादीक जालें ह्या विशीं आमकां कांय तुमी सांगेत गे. म्हजें देवपणें पयलें बी किरललें म्हज्या कुटुंबान आनी दुसरें म्हज्या आदल्या विगाराचें भक्तीपण पळोवन फादर एल्विया फेर्नांडीसाचें भक्तीपण पळोवन ताचें आकर्शण ताचें याजकपणाचें आकर्शण पळोवन म्हाका एक पाद्री जावंक जायचें म्हणून मौन आसलें. हांव हांगाचें शिकप निरोडे फिरगजीन जल्मोवन सांत फ्रांसीस झेवियराच्या इस्कॉलांत शिकून उपरांत किऱ्यांत सलोन वचून म्हजें हायस्कुलाचें शिकप जालें. म्हजें हायस्कुलाचें शिकप जावच्या पयलें सुमार जाण पाद्रींची म्हाका वळख जाल्ली. पूण म्हजें बी हें किरललें 6th आनी 7th आसतना आनी त्या वेळार म्हाका पाद्री जायचें म्हूण मस्त मौन आसलें. म्हाका जेजुईट पाद्री जायचें म्हूण मस्त मौन आसलें. आनीक ताजे उपरांत म्हजी क्लास 10 जाल्या उपरांत तें मोदें 7th 8th जाल्या उपरांत याजकपण जावची आशा मरोन गेली. ताजे उपरांत हांवें चिंतलें म्हाका एक इंजिनियर जायचें म्हणून. इंजिनियर जावन घरां संख्ये दुसरें काम करीचें म्हणून संस्कृतीन म्हाका आशा जाली. हांव सबार चिंततालों ह्या विशयान. पूण एक दीस म्हजी क्लास 10वी क्लास जाल्या उपरांत म्हाका म्हज्या विगारान फादर एल्विया फेर्नांडीसान आपोवन सांगलें हांव निरोडे घरांत एका सिकोला येता, तूं येताय गी म्हणून. आनी ताणें म्हाका त्या सिकोलाक आपणयलो. थंयसर त्या सत्यदत्तीची साखरी ताणें केल्ली ताजी साखरी कुमसार नियाळ ताका समजयल्लें ताच्या मरणा विशयान आयकून म्हाका बारीत विचमीत जालें. हांव वाटेन येतना फाटीं येतना सुमार 1 वर्स ताणें त्या मोर्च्या
मनशाक सांगाता बसून करसिलें ताजे उपरांत हांव फाटीं वेताना म्हाका चिंतूंक लागलें हांवें कित्याक म्हजें दैवीक आपणें चेंज केलें कित्याक म्हाका इंजिनियरींग वचूंक जाय त्या वेळार हांवें चिंतलें हांव इंजिनियर जावन बिल्डिंगां ह्या संख्ये हें करतांगी या पाद्री जावन तसले संख्या बांदून मनशांक मनशाचे आत्म्या सरकार धाडिजेगी म्हणून म्हाका एक सवाल आयलें त्या वेळार हांव सुमार तें चिंतूंक पडलो उपरांत एका रितीराय केलें हांवें रितीराय वेळार म्हजें मन घट जालें हे म्हजो पाटलाव कर म्हणून देवान म्हाका आपयलें स्वस्थ जालें आनी हांवें घरा येवन म्हज्या आवयक आनी बापायक सांगलें आनी आवय बापायन म्हज्या म्हळें म्हजीं पुरो भुरगीं पाद्री आनी माद्री जाता जाल्यार म्हाका कांयच बेजार येना तूं येताय जाल्यार वच पूण बरें करून राव आनी बरो एक पाद्री जायचें म्हणून आमची खुशी म्हज्या आवय बापायनी आनी घरच्यांनी आडकळ घालूं ना म्हाका 9 जाणां भाव भयणी आसलीं आमी ते 1 जाण भाव 5 जाणां भयणी आनीक आमच्या कुटुंबांत 4 दैवीक आपणे आसात हांव एक पाद्री जाला आनी म्हज्यो तिगी भयणी माद्री जाल्यात हें देव आपणें पयलें केल्लें आमच्या आवय बापायच्या मागण्या वरवीं बाप रॉबर्ट तुमच्या ह्या देवपणाची ती काणी आयकून निजाकी म्हाका व्हरतसून तस बकलो आनी हांव चिंतां तुमचे वरी म्हाकाय तोच याजक बाप LVM फेर्नांडीस याजक जावंक कारण हें पण ते संतोशाची गजाल आयकत आसतना आनी एक सवाल हांव तुमकां विचारतां तुमी खरेंच याजक दमोवन केलें देवपणाचें रुतां केलें तुमचें तें आतां मंगळूर दियेसेच विस्तार दियेसेच आनी तवळच्या काळार मस्त काम आशिल्लें तुमी ह्या मंगळूर दियेसेचेंत वावर करी येतो आसलो पूण हे मंगळूर दियेसेस सोडून तुमी पयशेल्या कोलकाता दियेसेचे कोसोंक कितें कारण ह्या विशीं कांय तुमकां सांगेत गे हांव शिकतना हांवें सुमार पाद्रींचो शर्माव सुमार रिलिजियस पाद्रींचो शर्माव आयकल्लो आनी पूण म्हाका जेजुईट मिशनरी आमच्या मंगळांत आयिल्ले म्हणून हांवें वाचल्लें आनी हांव मेळ्ळो थोड्या जाणांक त्या वेळार म्हाका मन जालें हांवें एक जेजुईट पाद्री जायचें म्हणून हें हांव चिंततालो जेजुईट पाद्री जाल्यार प्रत्येक जाण मिशनरी पाद्री जायचें म्हणून म्हाका मन आसलें त्या वेळार कलकत्ताचो आर्च बिशप आल्बर्ट वी डिसोजा आमच्या फिरगजेक आयिल्लो आनी तो आमची फिरगज कॉन्सक्रेट करूंक नवी जातना कॉन्सक्रेट करूंक आयिल्लो त्या वेळार तो दैवीक आपणे विशयान उलोवन भुरग्यांक सोदतालो त्या वेळार आमच्या विगारान सांगलें फादर फेर्नांडीसान आरे थंयसर थंयसर रॉबर्ट आसा तांचे कडेन तुमी उलया म्हूण सांगलें म्हाका बिस्पान आपयलें त्या वेळार तो आर्च बिशप कलकत्ता जावन आसलो 90 गेल्लो आनी बिस्पान म्हाका आपयलें आनी सांगलें तूं पाद्री जाताय गे म्हणून म्हाका मन आसा म्हळें आनीक म्हाका मिशनरी पाद्री जावंक मन आसा म्हूण सांगलें आनी म्हाका जेजुईट पाद्री जावंक मन आसा म्हूण सांगलें तो म्हणलो मिशनरी पाद्री जायचें जाल्यार कलकत्ता हे मिशन गांव कलकत्ता हे मस्त काम आसा तुवें वाचलें जाय बरो मदर ट्रिजा विशयान हांवें झाडां वाचून नासलें ताणें मदर ट्रिजाच्या विशयान काम सांगलें कलकत्ता देशाच्या विविध संस्थेचें काम ताणें विवरचेलें म्हाका मागीर हांवें फॉर्म दिलें आनी म्हणलो हें तूं बर आनी म्हाका दी म्हणलो हांवें चिंतलें तें फॉर्म बरलें हांवें आनीक
ताका दिलें. ताणें म्हाका थोड्या दिसांनी सांगलें, तुका हांवें एक्सेप्ट केला, तूं मैसूर सेंट मॅरीज सेमिनरीक तुजी लॅटीन आनी कॉलेज करूंक वच म्हूण सांगलें. हांव सेंट मॅरीज सेमिनरीक मैसूर लॅटीन आनी सेंट फिलोमिनास कॉलेजींत स्टडी करूंक 3 वर्सां थंयसर गेलो. भोव बरें फादर. निजाकी तुमी या मंगळूर जिचे सोडून एका मिसांव गांवाक वेचें, निजाकी एक दैरातीक मेट तुमी घेतलें. आनी एक सवाल तुमकां हांव विचारूंक कशी व्हरता. वडील तुमी सांगलें तुमचें देव आपोवण्याचें बी तुमच्या कुटुंबांत रुत आसलें. आनी एकाच घरांत 6 गांसना, एक याजक, तेका दर भयणी. तर असली आवय बापूय मेळचें तें भाग. हांव एक तुमचे कडेन विचारूंक कशी व्हरता, तुमच्या आवय बापूय थंय ह्या कुटुंबांत तुमी कितें खंयचो विशेश गूण हे तुमकां ह्या देवपण्याक कारण जालें म्हूण म्हाका सांगीत गे. तशेंच जावन तुमच्या आवय बापूय जावन खंयचें तें प्रेरण तुमकां मेळ्ळें. म्हजी आवय बापूय भाग्यवंत मनशां. हर एक दीस आमच्या कुटुंबांत सकाळीं मागणें आनी सांजेचो आमोरी तेरसो सुकोवंक नासलो. उपरांत तांचें नडतें, चलची जिणेची चाल रीत पळोवन म्हाका तांचे जावन मस्त एनकरेजमेंट मेळ्ळें. म्हाकाच न्हय, म्हज्या भाव भयणीक. तरीकी म्हजो बापूय बारी स्ट्रिक्ट मनीस जावन आसलो. स्ट्रिक्ट म्हळ्यार स्ट्रिक्ट टू द कोर. आमचें मागणें रजार करतना आमी न्हिदल्यार आनी तांणी जोर करचें आसलें. आमकां सगळें उठोवन मायन आनीक बापायन मिसा धरचें आसलें. थंय जावन येवन आमी इस्कॉलाक वेताले. पूण तांचें नडतें, तांची साल, तांचें बागेवनपण, तांची सिंप्लिसिटी पळोवन, सिंप्लिसिटी वरी आमकां ह्या कुटुंबांत आनी तांचें मागणें पळोवन आमकां ह्या कुटुंबांत आवय बापूयची एनकरेजमेंट मेळ्ळें. दुसरें, आमी मिसाक गेल्या वेळार आमच्या विघरांची भक्तीपण पळोवन म्हाका आनीक चड, आनी ताणें दिल्ल्या उत्तेजना वरवीं आनीक चड म्हाका बरो पाद्री जायचे म्हूण आयलें. तो सकाळीं 4 वरार उठोन इगर्जे वचोन ताजें देवस्थान करतलो. ताजें मेडिटेशन, ताजी कुसाची वाट, ताजें मीस, उपरांत ताजें काम, सांजेर परत्या रजार, तेरसेन रजार, ताजें ब्रेवरी, आनीक 1 घंटो तो आराधन करतलो. हें पळोवन म्हाका आनीक चड उर्बा आयली. एक बरो पाद्री जाय जाल्यार एक बरो पाद्री जायचें म्हणून. त्या खातीर म्हज्या बापायन सांगलें, पाद्री जायचें जाल्यार बरो एक पाद्री जा, आनीक दुसऱ्यांची सेवा कर. आमी आमचें जिवन आमी पळयता म्हूण सांगलें. आनी म्हजो बापूय आनी हांव, बापूय इगर्जेंत गुरकार जावन आसलो. मस्त जाणें पाद्ऱ्या वांगडा काम केलां. आनी आमकां ह्या कामांत म्हज्या पयल्या देवपण्यात देख जावन आसा म्हजी आवय आनी बापूय. मागणें जावन आसा मुख्य देवीक आपणांत एक हातेर. खरेंच फादर, तुमी सांगचे सोमा एक बरी आवय बापूय भुरग्यांक बऱ्या वाटेक लायतात. आनी हें तुमचें थंय घडलां आनी आमच्या जिवितांत हांव चिंता तेंच घडलां. गरजेचें याजकाच्या जिवनांत खंयचे घडये तो मुखार सरता देवाच्या सेवेक, पूण ताका तरबेती गरजेची. तुमच्या मुखल्या सेमिनारीच्या जिविताच्या विशयांत हांव इल्लेशें आयकूंक सुद्दां खंडी जावन कशी व्हरता. तुमची तरबेती खंयसर जाली, जावं करून मैसुरान सुरू जाल्ली ती तरबेती तुमच्या याजकी त्या दिक्षा म्हणसर खंयसर जाली, कशी जाली, आनी ह्या वेळार कशें तुमकां भोगलें ह्या विशयांत म्हाका एक ल्हानसो विवर तुमी दिलो तर हांव संतोश पावतां. म्हज्या याजकपणाची पयली शिक्षण मैसुरांत सेंट मॅरीज सेमिनरींत जाल्लें.
थंयसर लॅटीन इंग्लीश हिस्ट्री इंट्रोडक्शन टू द स्क्रिप्चर्स 3 वर्सां आमी मायनर सेमिनरी शिकल्या आनी स्पिरिच्युअल फॉर्मेशन कशें मेडिटेशन करचें, कशें मागचें, कशें मीस आयकोनचें, हें पुरो मैसुरांत मायनर सेमिनरी शिकले आमी. थंयसर आमकां कॉलेजींत धाडलें. कॉलेज जाल्या उपरांत बिस्पान एक दीस सांगलें, एक दीस आयिल्लो तो मैसुरांत, हांव तुका पुना धाडटां, तूं एक एग्जाम बरय म्हणालो. आनी हांवें एग्जाम बरयली. हांवें मस्त मार्क्स पळोवनात, पुना वचचें जाल्यार थंयसर 75% मार्क मेळचे आहले. पूण हांव ऑन द बॉर्डर लायन आसलो, तरीकी म्हाका बेसपान पुना एज्युकेशनाक धाडलो. थंयसर हांवें 3 वर्सां फिलॉसॉफी केली. फिलॉसॉफी करून ताजे उपरांत एकूच ब्रेक जावन रिजन्स गेलो. रिजन्स जावन फाटीं आयलो. फाटीं येवन परतेक थियोलॉजी थंयच केल्ली. पुना जावन आसा एक इंटलॅक्च्युअल केंद्र. कित्याक म्हळ्यार थंयसर सडावत वचचें जाल्यार ओन्ली इंटलॅक्च्युअल्स गो मोस्टली. त्या वेळा हांव थंयसर आनी एक थंयसर म्हजें शिकप जातना थंयसर म्हजे पाद्री म्हणजे शिक्षक ते बारी बागेवन मनीस जावन आसले. बरे मनीस. तांची देखसाल पळोवन म्हाका आनीक चड तांणी उत्तेजन दिलें म्हज्या सेमिनरीच्या शिकपा विशयांत. म्हजे रेक्टर जावन आसले फादर सिरिल पेरेरा मँगलोरचो तो, आनी म्हजो पयलो रेक्टर पुनांत जावन आसलो. आनी ताणें सांगलें म्हाका सुरू सेमिनरी घालता, तुवें भियेवचें नाका, फाटीं पडोवचें नाका, देव आसा तुजें सांगता, हांव तुका कांय जाय जाल्यार म्हजे कडेन. ताणें म्हाका मस्त उत्तेजन दिलें. उपरांत म्हजें रेक्टर जावन आसलो फादर स्टाफनार. ताजे उपरांत फादर मास्करेनास, तो एक देवूत बारगेवन मनीस जावन आसलो रेक्टर जावन. कसलेंय काम आसल्यार म्हाका तो आपयतालो. आनी ताणें म्हाका मस्त उत्तेजन दिलें. ताजें मुक्तीपण, ताजें छातीपण पळोवन ताणें म्हाका आनीक चड उत्तेजन मेळ्ळें. म्हज्यात जिणेंत म्हजीत स्पिरिच्युअलिटी आनी गूण करून जेजूची वळख म्हाका थंयसर मेळ्ळी. थंयसर शिकतना आमच्या सेमिनरीचे प्रोफेसर नांव गेल्ले. पूण थंय व्हडले म्हूण ताणें चिंतूं ना. फादर नॉयनर, फादर बर्माजो, व्हडले नांव गेल्ले मनीस, स्क्रिप्चर प्रोफेसर सुवारेस, ते इतले शिकले जाल्यार ते खालते जावन आसले. तांची देख पळोवन म्हाका आनीक चड उत्तेजन जाल्लें, उत्तेजन मेळ्ळें. हांवें एक बरो बागेवंत मिशनरी पाद्री जायचे म्हणून थंयसर म्हाका घट्ट जालें. आनी हांव 3rd इयर थियोलॉजींत आसतना म्हजो बापूय सीक पडलो. ताका कॅन्सर जाल्लें. पूण हांव घरा हॉलिडेज आयिल्ल्या वेळार डॉक्टरान म्हाका सांगलें, तुजो बापूय सड्ड वाचना, 1.5 वर्स दिता ताका हांव. ताज्या पयलें आसलें बरो, तूं खर म्हूण सांगलें. हांव फाटीं गेलो आनी सेमिनरीन शिकतना बिस्पा कडेन सांगलें हांवें. कशेंय म्हज्या आवय बापायन म्हाका सेमिनरी धाडला आनी म्हाका म्हज्या बापायक म्हजी व्हड जाता म्हणसर व्हड जाता म्हणसर वांसांक हांव देवा कडेन मागतां. हाका कितेंय करूंक जाता की म्हणून हांवें ताजे कडेन विचारलें. तुवें भियेवचें नाका, तुजी 3rd इयर थियोलॉजी कर, हांव रोमांतान परमिशन हाडटां आनी तुज्या बापायक मरच्या पयलें तुका वोट दिता म्हूण सांगलें. आनी म्हजी वोट जाल्ली. रोमान जावन परमिशन येवन 3rd इयर थियोलॉजींत म्हजी वोट जाली. पूण पुना सेमिनरींत म्हाका मस्त प्रोफेसरांचें आनीक सेमिनरिस्टांचें उत्तेजन मेळ्ळां. थंयसर म्हाका म्हणजे प्रोफेसरांची देख पळोवन म्हाका मागणें करची रीत ताणें शिकयली. वय मोगशनो एका याजकाच्या जिवितांत ताचे सेमिनारीची तरबेती एक बांदा बांदिल्ले बरी.
घट्ट फावंडेशन घाल्यार आनी ताचे वयर ताचें बांदलें बांदप तें कितलें घट रावता की तशें एका याजकाच्या सेमिनाराची तरबेती सगळ्या ताच्या याजकी जिविताक बोड जावन आसा. मोगशे न्हू एक ल्हानसो विराम आमी हांगासर घेवया. मुखल्या बाप रॉबर्टाच्या जिविता विशीं आमी जाणा जावंक तयार रावया. ते म्हणसर तुमकां एक ल्हानसो विराम. मोगाचे वीक्षकांनो, परत तुमकां ह्या कार्यक्रमाक स्वागत. बाप रॉबर्ट, तुमच्या याजकी दिक्षे उपरांत तुमी कोलकाता DCG गेल्यात. तुमकां याजक जावन पयले फावटी वावर करता आसतना तें त्या कोलकाता विस्तार DCGंत वावर करता आसतना तुमकां कशें भोगलें? या तुमच्या मोतींत कितें ध्येय आसलो? ह्या DCGंत हांव कितें करतलो? कितें तुमची स्वप्नां जावन आशिल्लीं ह्या विशयांत कांय इल्लो विवर दिवेत गी. आमी सडावत तरणाटे आसतना सबरींत जावन डायस येतना आमी व्हडलीं व्हडलीं कामां करतले म्हणून चिंतून येता. हें व्यर्थ म्हज्या जिवनांत तें घडलां. हांव तें करतलो. हांव सुमार दुसरीं कामां करतलो म्हणून म्हज्या मंड्यांत व्हरून गेल्लो. म्हजें शिकलें पाटीन त्या वेळार म्हाका पिस्पाना पण सांगलें तुका मिशनरी जायचें म्हूण मोन आसा, तुका हांव एका मिशन सूचना धाडटा म्हणलो. तें बेंगॉली कंप्लिटली ती इगर्ज बेंगॉली जावन आसली. थंय दुसरी खंयची भास उलयनात, खाली बेंगॉली. एका हळ्ळेंत थंयसर बसां 1-2 बसां आसलीं आनी थंयसर हांव गेलो. हांव येतना थंयसर एक बेल्जियमाचो पाद्री विगार जावन आसलो, फादर बेस्टरफिल्ड म्हणून. ताणें सांगलें म्हाका, ताणें तो बारी व्हडलो मिशनरी ताणें थंय मस्त काम केलां. दुसरो म्हणजे सांगता आनी एक पाद्री बसलो, फादर जोसेफ मालेकल म्हणून. आमी दोगी तिगी जाण ओट्टूक आसल्या. त्या वेळार म्हाका ह्या पाद्र्यान सांगलें बेंगॉली सीख म्हणून. म्हाका इंग्लीश मात येतालें आनी कोंकणी येताली आनी इल्ली हिंदी येताली. दुसऱ्यो खंयच्योय भासो म्हाका येनासल्यो. थंयसर उलोवची भास बेंगॉली मात जावन आसली. थंयसर इलेक्ट्रिसिटी नासली आनी कालें संपर्क आनी एक कडेन येता आनी एक कडेन वचोंक नासलो. पूण हांव थंय गेल्या उपरांत बारी म्हाका उलोवंक आनी कस जालें सुरू. पाद्री कडेन इंग्लिशान उलयताले, मागीर लोकां कडेन उलोवंक कम्युनिटी करूंक मस्त कस जालें. तरीके हांव एका भुरग्यां सांगाता क्लासीन बसून बेंगॉली शिकलो, बरोवंक शिकलो, वाचूंक शिकलो. उपरांत मिशन स्टेशनार वचून मीस सांगलें शर्मांक शिकलो. आनी हें पुरो आनी हांवें शिकलें पुरो फाटीं दवरून हांवें मुखार म्हाका मिशनरी जायचें जाल्यार पयलें काम जावन आसा म्हाका भास शिकची आनी तांचे मदें उलोवचें. हें जावन आसलें म्हज्या मुख्याक आनी संदेश दिवचो हें म्हजें मुख्याक काम. पूण एक नव्या मिशन येतना म्हाका बगल्या हांगा कितें आयलां गी म्हूण सुरू. पूण हांवें देवान म्हाका धाडलां हांगा
म्हाका बरो मिशनरी जायचे मन आसलें आनी हांव बरी हांकां बेंगाली शिकोवन हांव देवाचें उतर प्रसार करता म्हणलो म्हाका देवान धैर्य दिलें आनी त्या पाद्रींनी तेंच्या धैर्य दिलें. बाप रॉबर्ट, मुखलें सवाल तुमकां. तुमी कोलकाता देशाचेंत याजकी दिक्षा जावन पांय दवरलो खंडी जावन तुमचो देई जावन आसलो बरो मिशनरी वावर करी जाय कश्टांचे म्हूण तुमी जाणा आसल्यात. तरी पूण तुमी खंयच्या सकट फिरगत आनी खंयच्या सकट संस्थांनी ह्या देशाचेंत वावर दिला आनी ह्या वावरा विशयांत एक थोडो विवर आमकां दिवयेत गे. हांव पाद्री जावन पयलें गेल्लो एका मिशन ब्रिगेजीक खारी म्हूण 24 बगानास. पयलें कलकत्ता एकच डायसीस जावन आसली 24 फगानास आनीक आसनसोल आनी कलकत्ता सिटी ते वेर एक डायसीस जावन आसली. थंयसर हांवें 2 वर्सां काम केलां. तुज्या उपरांत मिशन स्टेशनांत थंय खारी काम जाल्या उपरांत म्हाका बिस्पान ट्रान्सफर एका सिटी पॅरिशाक केल्लें, सेंट इग्नेशियस चर्च. इट वॉज ती पॅरिश बारी दुबळी जावन आसली. थंयसर सडावत इंग्लीश स्पिकींग पिपल आनीक हिंदी स्पिकींग आनीक टामील स्पिकींग जावन आसले. टामिलांचे ते बर्मात जावन इंडियाक आयिल्ले त्या वेळा ते थंयसर सेटल जाल्ले. आनी थंयसर म्हाका परतेक सहाय्यक विगार जावन नेमक केलें. थंयसर म्हणजे सांगता 3 जाण पाद्र्याप आसले. फादर वॅनिक्सन तो पॅरिश प्रिस्ट जावन आसलो. तो मदर चर्चाच्या कॉंग्रेगेशनाक तेजें कॉंग्रेगेशन स्टार्ट करूंक ताणें तिका मस्त उत्तेजन दिल्लें आनी मदर चर्चाचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जावन आसलो. दुसरो फादर बॅम्पटन म्हणून तो थंयसर सहाय्यक विगार जावन आसलो. तिसरो फादर लादरास म्हणून आनी एक सहाय्यक विगार जावन आसलो. हांव थंयसर येतना म्हजी एज 30 years, तांची एज ओवर 65 जावन आसली. म्हाका त्या फ्रिगेजींत काम करून धाडलो. हांवें थंयसर मस्त काम केलां. घराघरांनी वचून संजेची भेट करून लोकांची वळख करून काण गेली आनी लोकांक हांव मोगाळ जावन जालो. थंयसर 2-3 इन्स्टिट्यूशन आसलीं. एक चेडवांचें इस्काल, एक 2 चेड्यांची इस्कालां जावन आसलीं. चेडवांचें इस्काल आनी चेड्यांचें इस्काल माद्री पळयताले आनी आमचें सेंट इग्नेशियस स्कूल इस्कालांत वचून हांवें दोतोर शिकयल्या भुरग्यांक. ताज्या उपरांत थंयसर प्रायस्तांचें घर जावन आसलें. थंयसर वचून हांवें मिसांगतालो, तांकां मेळोंक येतालो. थंयसर म्हाका मस्त अनुभव जालो. अशें आसतना आमच्या डायसिसींत एक बॉयज टाउन्स ऑफ कलकत्ता म्हूण आसलें. थंयसर तें बिशप आल्बर्टान आनी मदर ट्रिजान आनी एकला सिलोनच्या पाद्र्यापान तें स्टार्ट केल्लें. थोड्या तेंपा उपरांत तो सिलोनच्या पाद्र्यापाक थंय जावन वर्क जालो आनी म्हाका थंयसर केदारपुरांत 1 वर्स काम केल्या उपरांत म्हाका डायरेक्टर जावन धाडलो. ते भुरगे थंय सुमार भुरगे आसले. अबावट 200 to 300 भुरगीं आसलो. थंयसर इस्काल आसलें आनी इंडस्ट्रियल स्कूल आसलें. मस्त सगळे जागो आसलो आनीक 300 भुरगीं आसले. हांव थंयसर गेलो आनी थंयसर सुमार हांवें 10 वर्सां काम केलां. तें इस्काल पळोवन त्या भुरग्यांक शिकोवन इंडस्ट्रियल स्कूल वृद्धी जावन हांवें थंयसर 10 वर्सां काम केलां. थंयसर म्हाका मदर चर्चाची वळख जाल्ली. थंयसर ती आमच्या संस्थेच्या बोर्डांत ती एक मेंबर जावन आसली आनी हांव तिका केदाराय मिटींग आसतना मेळटालो. ताज्या उपरांत ती क्रिस्मसा वेळा भुरग्यांक खावंक जेवण आनी अन्न येताली आनी थंयसरी म्हाका आनीक चड तिजो अनुभव जालो आनी तेजे कडेन मस्त सळाबळ जाली. उपरांत थंय 10 वर्सां काम केल्या उपरांत म्हाका व्हडलें एक एक्सिडेंट घडलें.
हांव मोटर बायकार येताना म्हाका हांव बसान म्हाका आदळिल्लें आनी हांव मार्गार पडुल्लो. म्हाका एका प्रोटेस्टंट पास्टरान पळयलें आनी तांणी थंयसर जेजुइटांची नवी शेर आसली थंय फोन केलें. थंयच्या पात्रांवान येवन म्हाका लास्ट साक्रमेंट दिलें आनी म्हाका थंय जावन आस्पत्रेक व्हेलें. हांव आस्पत्रेन सुमार दीस आशिल्लो, पण म्हाका 2 दीस 3 दीस मौत जातली. त्या वेळा म्हाका तांणी सांगलें तूं 72 hours भितर मौत येना जाल्यार हांव मरता म्हणून. पूण 2 दिसां उपरांत म्हाका मौत आयली. हांव उठतना पळयलें हॉस्पिटल. हांवें कशें खंय पडलां कितें गेलां पूण म्हाका गोत्तूं नासलें. हॉस्पिटलान हांव सुमार तेंप आशिल्लो, अबावट 3 म्हयने. ताजे उपरांत हांव हॉस्पिटलसून इस्कॉलांत थोड्या पाद्री सांगता रावतलो. त्या वेळा दुसऱ्यांक तांणी बॉय स्टाफांत अपॉयंट केलें थोड्या तेंपाक. उपरांत बॉय स्टाफांत काम जाल्या उपरांत म्हाका त्या वेळा म्हाका काम करूंक जालें ना. पूण चड तेंप हांव 1 वर्स भितर आसतलो. मात चलोंक जाल्लें ना. हांवें देवा कडेन क्वेश्चन करचें जालें, म्हाका कित्याक हे कश्ट दिलाय, हांवें कितें केलां. हांवें हे धरून तुजें काम करनूच आसता, आसुनूच आसलो म्हणलो. आसून म्हणून देवा कडेन हांवें क्वेश्चन मेलें. तो म्हणलो भियेनाका, तूं बरो जातलोय, तूं माग आनी तुका हांव बरो करतलो म्हणून देवान म्हाका थाळो आयकलो. आनी थोड्या उपरांत हांव चलोंक जालो. फ्रॅक्चर जाल्ले बोन्सांनी समज जालें आनी परत्यान म्हाका त्या वेळार म्हाका बिस्पान विचारलें, तुका हांव हेरल्ड आमचें डायसिसचें पेपर जावन आसलें तांचो वचून काम करताय गी म्हणून. हांवें सांगलें तूं सांगताय जाल्यार हांव येता म्हूण सांगलें. थंयसर हांवें 2 वर्सां काम केलां एज अ सर्क्युलेटींग मॅनेजर आनी कितें एसिस्टंट एडिटर जावन. तो आमच्या डायसिसचो पेपर जावन आसलें. ताज्या उपरांत म्हाका एक आशा जाली एका फिरगेची वचून काम करचें म्हणून. आनी बिस्पान म्हाका सांगलें म्हजे कडेन व्हडले व्हडले फिरगेचे नात, आसनसोल तूं वच, थंयसर एक फिरगत आसा, इट इज थंयसर मस्त पाद्री आसा तो समज काम करना, तूं थंयसर वच आनी ती फिरगत वृद्धी करूं सांगलें. हांव थंयसर गेलो आसनसोल. आतां ती आसनसोल डायसिस जाल्या. थंयसर हांवें 5 वर्सां काम केलें. म्हजें मुख्य उद्देश जावन आसलो थंयसर आसतना जॉन मेरी वियानी बरी मागणें करून लोकांक शिकोवन आनी फिरगत मागण्याची करचें म्हणून मस्त मन आसलें. पूण देवान म्हजें उतर आयकलें आनी ती फिरगेचें जावन म्हाका मस्त लोकां जावन म्हाका मस्त उत्तेजन मेळ्ळें. उपरांत थंयसर तेंची भुरगीं पुरो सांगताल तांकां शिकोवनातलें. म्हजो एक थ्रस्ट आसलो, म्हजो एक उद्देश आशिल्लो थंयसर इस्कॉलां बांदून भुरग्यांक शिकयचें म्हणून. थंयसर हांवें 3-4 इस्कॉलां बांदल्यात आनी थंयसर भुरग्यांक हांवें इस्कॉलाक स्कॉलरशिपान सुमार 5 वर्सां शिकयलां. आनी ती इगर्ज वृद्धी जाली. आतां ती कथेड्रल जाल्या आसनसोल डिसिसची. आनीक आतां ती कथेड्रल जाल्या त्या इगर्जेंत चडावत हिंदी उलोवचे, बेंगाली उलोवचे आनी इंग्लीश उलोवचे लोक आसलो. थंयसर हांवें 5 वर्सां काम करून जातना म्हाका बिस्पान परतेक फोन करून सांगलें, म्हाका तुवें हांव त्या वेळार वेगार वर आसलो. थंयसर हांवें मस्त काम केल्लें आनी थंयसर वचोंक म्हाका मन नासलें. कित्याक हांव लोकांक सांगता बरोवन मस्त तांचो संपर्क आसून मस्त तांच्या कडेन चळवळ आसली. तरी बिस्पाच्या कुशे कल्तीमान घालून तो म्हणलो म्हाका एक सेंट एंटनी हायस्कुलाक हेडमास्टर जाय म्हणून. हांव थंय सड्ड B.Ed आनी कांय करूं ना. पूण हांवें सांगलें ताका हांव B.Ed आनी कांय करूं ना. हांवें तें जायचें म्हणना ह्या इस्कॉलाक कोण हेडमास्टर जावेत. त्या इस्कॉलान 2000 भुरगीं आसलीं. थंयसर सेंट एंटनीज हायस्कुलाचो हेडमास्टर जावन आनी सेंट जोसेफ चॅपल ताजो रेक्टर जावन हांव आयिल्लो. आनी थंयसर हांवें 5 वर्सां 6 वर्सां काम केलें. 6 वर्सां काम केलें. त्या वेळार म्हजी 24 years पाद्री जावन भरलीं. थंय आसतना हांवें परतेक बॉय स्टँडान कोणी वचून हाका नासलें
थंयसर प्रत्येक काम करणं थंयसर तें भुरग्यांक घरा बांदून दिवप तांकां शिकोवन तांकां दुसऱ्या दुसऱ्या हुद्द्या पावयलें आनी थंयसर जावन 2 देविकापांनी येवं जाल्यात आनी 2 डायसिनी काम करतात. आनी ताजे उपरांत म्हाका बिस्वाडे सांगलें म्हाका एक कालाक म्हाका आनी ताणें आनी एक ट्रान्सफर दिलें. तो म्हणलो तूं आनी एका इगर्जी वचो थंयसर म्हाका विगर जायचें थंयसर प्रॉब्लम्स जाता म्हणलो. हांवें सांगलें बिशप हांव हांगा एकूच रावतां आनी ताजे उपरांत हांव एक सबॅटिकल इयर वचोन फाटीं येवन तुवें सांगल्यार येता म्हूण सांगलें. आनी बिस्पान म्हाका सोडूना पूण हांवें मागलें मदर कडेन गेलो तेजें एक इंटरनेशनल लेटर काडून गेलें आनी फोर्टवेनांत म्हाका त्या बिस्पान आपयलें. थंयसर हांवें एक वर्स मागीर परतें बिस्वा कडेन मस्त मागल्या उपरांत ताणें म्हाका जाय तो वच म्हूण सांगलें आनी थंयसर वचून हांवें काम केलें. खंडीजावनी फादर तुमच्या जिविताची गणितां आयकतना आमकां कठीण एक तर देवाची बोळ कितलें तुमचें तें आसलें तें अवघडान तें देवान तुमकां कशें राखलें आनी देवाची कशी कशी आसली तुमी धैर्यान तें मिसांव केलां म्हळ्यार आयकूंक खंडीजान आमकां संतोश. ह्या जगाच्या जिवितांत केदाळे थोडी विसराणांतलीं गणितां आसात. एक गणीत जावंक पुरो तुमच्या अवघडाचें गणीत आनी तुमकां खंडीजावनी दुखाचीं गणितां आसलीं जावं पुरो बेजाराची गणितां ह्या सर्वां मदीं तुमी धैर्यान मुखार गेल्यात. ह्या संदर्भाचेर एक हांव तुमकां सवाल करूंक एक मोदें हांव विचारतां. तुमी कलकत्ता इतलीं वर्सां सेवा केली ती एक वेगळी संस्कृती वेगळो लोक वेगळी भास ह्या लोकान तुमकां एक आमच्या मंगळूरच्या एका ह्या जगाक खंयच्या रितीन तांणी स्विकार केलो की तुमकां कशें वातावरण भोगतलें त्या लोकां संगी वावुरतना ते लोकांन तुका स्विकार केल्लें बरें भोगतलें गे या तुमकां एक थंयसर बायल्या मनशां बरें देखतलें वातावरण आसलें. म्हाका सुरू केल्ल्या वेळार मिशन सेशनां धाडल्या वेळार हांव कितें आयलो गे म्हणून म्हाका भोगतलें. लोक दुसरो जागो दुसरो भास दुसरी पुरो जेवण दुसरें काणकान दुसरें पुरो दुसरें म्हाका भोगतलें. पूण म्हजो उद्देश जावन आसलो देवान म्हाका आपयलो तूं एक मिशनरी जा म्हणून. तो उद्देश हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरून धैर्यान हांवें म्हजें ह्या जगपणाचें काम केलें. म्हाका ह्या गेस्पणांत काम केल्ल्या वेळार म्हाका लोकांन एक्सेप्ट केलें. सिटींत आसतना हांव मस्त पॉप्युलर जालो कित्याक तें इस्काल सेंट एंड्रूज इस्काल तें सेंट जोसेफ चॅपल तें इज अ पॉप्युलर प्लेस आनी थंय मस्त डिवोशन आसली. त्या वेळार थंय आसतना हांव मस्त बॉय स्टांड आसतना मस्त पॉप्युलर जालो कित्याक हांव दुबळ्या ब्रिस्तांत काम करतालो. म्हाका हिंदवांची आनी ऑफिसरांची तांची मस्त वळख जाली. हांव आनी थंयसर सिटीचो लोक त्या भुरग्यांक खाण जेवण आनी हाडटालो आनी ते म्हाका विचारताले तूं ह्या भुरग्यांक सांगता तिनशीं भुरग्यांक दवरून एकलोसो कशें पळयताले गे म्हणून. हांवें सांगलें देव पळयतालो म्हूण सांगलें. थोड्या फावटी थंयसर खाण नातलें जेवण नातलें भुरग्यांक. हांवें वचोन पवीस मुखार दिसान दीस 1 घंटो मागचें आसलें. म्हाका केदाळय देवातावन म्हाका केदाळय थोडो आयकतालो तूं भियेनाका तूं मुखार सर हांव तुज्या सांगता आसा म्हणून. आनी हें दवरून हांवें तें काम केलें. म्हाका लोकान बऱ्यापणी म्हाका लोकांचो भेद आनी हें कांय नासलो. बेंगाली मुस्लीम कॅथलीक खंयच्याय भाशेचे इस्कॉलांत म्हजे कडेन येवन उलयताले. म्हजे कडेन हें केलें तांच्या फॅमिली विशयांत आनीक म्हजे कडेन हेल्पानी विचारताले. त्या वेळार हांव मस्त स्पेशली विथ द कॅथलिक्स हांव मस्त पॉप्युलर जालो कलकत्तांत. हांव डीन जावन आसलो कलकत्ताचो. त्या वेळार म्हाका मस्त जाणांची वळख जाली. म्हाका खंयचोय मनोभेद बरो ना पूण म्हाका लोकांन तांचोच म्हणून मेसवन काडून गेलो. भारताची संतीन नांवाडीक मदर तेरेसा हांवें आयकलां की मदर तेरेसा आनी तुमकां लागशिल्लो संबंद आसलेलो म्हणून. असलो लागशिल्लो संबंद
खंयच्या रितीन आशिल्लो तुमचेर तिचो कितें प्रभाव पडलो ह्या विशयान एक मोठ्यानसो विवर दिवेत गे. हांव पुना म्हणजे सेमिनारीचें शिकतना थंयसर मदर टेरेसाची सिस्टरान काम करताली. थंयसर 500 जाणां सिस्टरां आसलीं आनी तांची म्हाका वळख जाली. आमकां ब्रेस्तारा दीस सेमिनारींत विल्ला डे म्हणून आसलो. त्या दिसा हांवें सांजे दनपारा उपरांत थंयसर तांणी कडच्या कामां सांगातात काल्यांक वखद दिवंक हेल्प करूंक तांकां आनी तांच्या अंतू आसऱ्यांत मुस्तुजान म्हातारो लोक आसलो तांकां तांचें घालें तांकां न्हाणोवंक नितळ करूंक हांवें सुमार वर्सां पाद्री जाता म्हणसर थंयसर काम केल्लें. आतां मदर टेरेसाच्या विशयान आयकल्लें. हांव कलकत्ता आयल्या उपरांत मदर टेरेसा पळोवची म्हणून म्हाका मस्त आशा आसली. हांव थंयसर एक दीस गेलो आनी ती म्हणाली फादर ती म्हणाली वेलकम म्हणून म्हणाली आनी तेजें बेस हांव थंयसर हांव बॉयज टावनांत काम करतालो. थंयसर म्हाका तेजी चड परिचय जाली. कित्याक म्हळ्यार सबार भुरगे बॉयज टावनांतले मदर टेरेसा जावन अनाथ भुरगे थंयसर राखायल्ले काल्याक थंयसर आश्रकान ती धाडटाली आमकां मदर टेरेसाचे भुरग्यांक अनाथ भुरग्यांक थंयसर धरताले चरक्या भुरग्यांक. ते पुरो म्हज्या सांगता आसले. त्या वेळार म्हाका तेजी चड वळख जाली. उपरांत ते अशें आसतना हाच्या मदें घडीत घडलें म्हज्या जिवनांत. हांव म्हज्या मागण्याचें मोल उणें जालें. मागणें हांवें सोडलें. प्रत्येक तरान म्हाका वेळ नासलो. आनीक म्हज्या वोकेशनल क्रायसीस सुरू जाली. म्हज्या दैवीक आपणांत पाद्रीपणाच्या अंत म्हाका ड्रायनेस आयलें. थंयसर हें सोडून हांव कितें हांगासर काम करतां ह्या भुरग्यांक पळयता म्हाका कांय गुत्तना हांव सोडून एक वर्स ब्रेक आनी घेता म्हणून हांव बिस्वा कडसून गेलो. बिस्वान म्हाका सांगलें तूं फाटीं वच. तरीकी हांवें चिंतलें मदर टेरेसा कडसून या तेज्या कडेन विचारया तेजे भुरगे आसात थंय म्हणून. हांव मदर टेरेसा मेळ्ळो. तिणें म्हाका मोगान मस्त वेळ म्हजे कडेन उलयली. म्हजें प्रॉब्लेम हांवें सांगलें. हांव ड्राय जाता म्हाका ड्राय फोन येता म्हाका देवसूत्र बी ना म्हूण दिसता म्हाका तें भुरग्यांचें वजें व्हरंक जायना आनीक हांव एक वर्स ब्रेक कान घेता म्हणून. ती म्हज्या कडेन म्हणाली तूं दिसाक कितलें मागता गे म्हणून. हांव मीस सांगता. ताज्या उपरांत म्हाका वेळ ना. सांज म्हणसर राती म्हजें काम जातना हांव थोडे फावटी मागोवंक वेळ ना. म्हजें लायफ इज ड्राय म्हूण सांगलें तुका हांवें. आज तो तूं फाटीं वच आनी दिसान दीस पवित्र साकरां मुखार पवित्र साकराच्या मुखार एक वर तूं माग आनी एका म्हयन्या उपरांत तूं म्हजे कडच्यान फाटीं ये. आनी तशें जावन करन हांव पवित्र साकरा मुखार दिसान दीस एक वर मागतलो. सुमार म्हयन्या उपरांत तेजे कडचे वचोन मेळटलो. ती म्हज्या जिवनांत एक स्पिरिच्युअल डायरेक्टर जाली. म्हाका तिणें सुमार रितीन म्हज्या स्पिरिच्युअल लायफांत उत्तेजन दिलां. आनीक म्हाका पवित्र साकरामेंताचो मोग करूंक तिणें शिकयल्लें. आनी ती थोड्या फावटी त्या मदर टेरेसाच्या कॉन्वेंटांत वचून हांव चॅपलांत बसून मागतालो. थंयसर त्या सिस्टरांची देख पळोवन सिस्टरांचें काम पळोवन म्हाका आनीक चड उत्तेजन आयलें. तिजे जावन प्रत्येक तरान म्हजें स्पिरिच्युअल लायफ गूण करूंक आनी थंयसर म्हाका तेजी चड वळख जाली. उपरांत हांव म्हज्या सबॅटिकला येतना म्हाका कोणूय हेल्प करूं ना. बिस्पानूय म्हाका नाका म्हूण सांगलें. तिणें मात्र म्हाका एक कागद दिलें आनी त्या कागदार म्हाका फोर्ट वेनांत खान गेल्लें त्या डायसिसीन. उपरांत हेच्या पयलें एक दीस हांव तिका मेळोंक जालो 25 जुलय. म्हाका परमिशन मेळना. म्हाका तेंच्या बिस्पान कान गेलां हांव येता म्हणाली. आनी तिणें म्हाका सांगलें म्हजे कडेन गोल्ड आनी सिल्वर कांय ना. म्हजे कडेन मागणें आसा आनी एक खोंत आसा. तूं वच आनी तुजें थंयसर काम कर आनी दिसान दीस जेजू कडेन माग आनी मरी जावन आसा तुजो आदार खंय आसलें रे तेजे कडेन दिसान दीस तेर्स करना मागोवंक सांगलें. आनी म्हाका निमाणें बेसांव दिलें. आनी त्याच वर्सा ती
इट वॉज 1997 हांवें कलकत्ता सोडून हांव फोर्ट वेना गेलो 25 जुलय आनी त्याच वर्सा ती 5 सप्टेंबर देवा दिन जाल्ली. भोस बरें निजाकी असली एक सांतीन तुमच्या जिवितांत येवची आनी तेजे तावन तुमी प्रेरण घेवचें. तें तुमी एका कश्टांच्या वेळार ते आत्मीक खालीपण भोगच्या वेळार तुमकां तिणें वर्तो आदार दिलो आनी मागणेचें बोळ दिलें म्हणलें अती संतोशाचें. खंडी जावन आमकां देवाच्या मनशांची सळावलो हर एकल्याक गरज. हे बरें फादर, मुखेल एक सवाल तुमकां. आनी तुमी खंडी जावन मादर तेरेसाच्या प्रेरणान तुमी एक सबॅटिकल इयर काण घेवंक एक विराम म्हणले बरी काणी घेवंक आलोचन केली. बरें, पूण अमेरिकाक वचोंक तुमकां कितें कारण जावयेत? हेर कडेन खंय वशीत तेंगे तुमकां या अमेरिकाकच तुमी वचोंक कित्याक तें आलोचन जाली एक ल्हानशें मोटव्यान? त्या वेळार म्हाका बिस्पान सद्द उत्तेजन दिवना. हांवें 3 डायसिसींक अप्लाय केलें. एक फोर्ट वे अमेरिका, फोर्ट वेन सावथ बेंड, आनी एक न्यूझिलंड, आनी एक ऑस्ट्रेलिया कॅनबरा. हांवें चिंतलें कोण पळय म्हाका सुरू आपयता थंयसर हांव येता म्हणून. म्हाका फोर्ट वेनांत जावन USA जावन बिस्पाचें कागाळ पयलें आयलें. ताज्या उपरांत कॅनबरा डायसिसीन फोन करून आपयलें आनी न्यूझिलंडाचें आपयलें. हांवें त्या बिस्पाक उतर दिल्या उपरांत म्हाका खंय वचोंक नाका आसलें. हांव सीदा फोर्ट वेनाक गेलो आनी थंयसर म्हाका त्या बिस्पान मोगान आनीक घालें संतोशान वेलकम दिवन खान गेलें. भोव बरें जावंक पुरो. देवाची खुशी तुमकां तशी आसली आनी तशें जालें. हर एक याजकाच्या जिवितांत ती अशेंच जायते फावटी सूख समजुनी वडिलांत अशी आसता, तरी पण आमी कोणेंच निराश जावंक नजो. खंडी जावन एक तुमी आमकां ह्या संगतींत प्रेरण. आतां मुखेलें एक सवाल तुमकां. अमेरिकान तुमी जायतीं वर्सां आसल्यात. हांव जाणा आसले प्रमाणे कोरोनाची मारेकार पिडा संवसारार आयली तदोळ मातसो तुमी अमेरिकांत वावर केला. हे जायतीं वर्सां जो वावर तुमी अमेरिकांत कसो केलो, खंयसर केलो, कितें हाचे विशयांत एक विवर दिवयेत गे. हांव अमेरिका गेल्या उपरांत थोडे दीस बिस्पाच्या घरा रावलो 8 दीस. उपरांत म्हाका बिस्पान एक दीस आपोवन सांगलें, हांव तुका एका फ्रिगेजीर धाडटां. थंयसर व्हडलें हॉस्पिटल आसा, इस्काल आसा, इगर्ज आसा. थंय एकलोच पाद्री आसा. तुका हांव थंयसर हॉस्पिटलाचो चॅपलेन जावन धाडटां आनी सहायक बिगार जावन धाडटां म्हणून सांगलें. हांवें जायत पूण सांगलें, पूण तूं इंडियाचो, तुका एडजस्ट करूंक आनी मस्त कश्ट आसतले. तुवें कालें सड्ड तुका कसलेय कश्ट आसल्यार तूं म्हजे कडेन ये म्हूण सांगलें ताणें. हांव गेलो आनी सुरू त्या विगाराक हांवें फोन केलें. म्हाका बिस्पान तुज्या फिरगेजेक धाडून येवंक सांगलां आनी हांव धाडलां आनी हांवें केदळे येजे गे म्हणून. तो म्हणलो, तूं म्हाका येवन मेळ पयलें म्हणलो. हांव ताका वचून मेळ्ळो. थंय मोरलेस म्हजोच कॉन्टेम्पररी जावन आसलो. म्हळ्यार म्हज्या 1 वर्साक म्हजो जुनियर जावन आसलो. आनी आमी म्हाका ताणें जेवण आपयलें. आमी बसून उलयताले आनी थंयसर हांवें ताका सांगलें, हांव हांगासर येयलां काम करूंक. आनीक ताणें तुजो अमेरिकाक येवचो उद्देश कसो लागीं म्हूण विचारलें. म्हाका 1 वर्स सबॅटिकल जाय जें आहलें, त्या खातीर हांव म्हाका बिस्पान धाडलां. हांव हांगा काम करूंक आयलां म्हूण सांगलें. तुजें कसलेंय काम आसल्यार तुवें करी येत, आमी हांगा सांगाता काम करया म्हूण हांवें सांगलें. तो विगार आयकून संतोश जालो आनी तूं केदळे येता म्हणलो. तुवें आपोवन येयल्या जाल्यार येता म्हूण सांगलें. आनी थंयसर दुसऱ्या दिसा हांव थंयसर गेलो आनी थंयसर हांवें चार्ज काडून गेली आनी थंयसर हांवें इगर्जेन काम केलें. थंयसर ती इगर्ज सुमार 2000 आनी चड वक्लां आसात. एक 7000 कॅथोलीक आसात. ते एक इस्काल आसा, ईस्ट स्टँडर्ड म्हणसर, आनी व्हडली हॉस्पिटल आसा 300-400 बेड्स. आनी ताज्या उपरांत इगर्ज आसा. आमी दोगूच जाण आसले इगर्जेन.
आमी दोगांनी सांगाता मेळून काम केलें. ताणें म्हाका मस्त उत्तेजन दिलें. त्या फिरगेजीचें नांव जावन आसा सेंट ज्यूड्स चर्च फोर्ट वेन. ताणें म्हाका मस्त उत्तेजन दिलें. हे कोर्स जातना म्हजो हाताक मार जाल्लो. म्हजो हात एक 75% चलना. हांव ट्रिटमेंटार आशिल्लो आनी हांव सांगलें त्या आमच्या कलकत्ताच्या बिस्पाक म्हाका आनी एक कोर्स दी, हांव पाटी येता म्हणून सांगलें. तो म्हजेर बिगाडलो. तुवें आतांच एज म्हणून ताणें सांगलें. हांव बिस्पा कडच्यान गेलो. त्या बिस्पान म्हाका सांगलें, फादर बॉब, म्हाका बॉब म्हणटाले थंय, यू डोंट वरी, इफ यू वॉन्ट टू स्टे यू स्टे, आय एम नॉट किकींग यू आउट. हांव तुका पाटी धाडना. तुजी खुशी जाल्यार वच, ना जाल्यार तूं हांगा राव आनी काम कर म्हूण सांगलें. हांवें बिस्पा सांगलें, कलकत्ताच्या बिस्पान. तो आयकना. उपरांत कलकत्ता डायसीस 2 भाग जाली. आमकां बरो आसनसोल डायसीस घालें. थंयसर आसनसोलच्या बिस्पाक बिशप मोनिसाक हांवें विचारलें, म्हाका आनी 1-2 वर्सां हांगासर राव म्हणून, म्हजो हात समज जाता म्हणसर काम करीत म्हणून. ताणें सांगलें, हांव कन्सल्टा घालतां, तांचे कडेन उलयतां, ताज्या उपरांत तुका सांगता म्हूण सांगलें. ताणें वचून कन्सल्टराक घालें आनी हांवें थंय तो म्हजो बिश्प जालो आनी ताणें म्हाका परमिशन दिलें. हांवें थंय काम केलें. म्हाका थंय काम करतना प्रत्येक तरान म्हज्या आदल्या वोकेशनची बी खंय जावन पडलें म्हणून उडास आयलो. तें हांवें सुरू म्हाका वोकेशन मेळ्ळें एका मठच्या मनशा जावन. म्हज्या विगारान ताका कशें पळयल्लें, कसो सक्रामान दिल्लो, कुमगार दिवन ताच्या मोरणांनी केलें. तशेंच ह्याच पद्दतीन काम करतल्यांचे हे सुमार जाण देवातान पयस आशिल्ले. सुमार जाणांनी मस्त वर्सां सक्रामेंत काणकोणांत. सुमार जाणांक तांच्या घरांनी मागणें रजड ना. सुमार जाण सक्रामेंत नासतना मरतात. हांवें हें पळोवन म्हाका आनीक चड आशा जाली. हांव ह्या लोकां खातीर हांगा हॉस्पिटलांत काम करना, हांकां देवा थंय फाटी हाडना, हांव देवा खातीर धरतलो म्हणून दडीचें म्हणून बारी म्हूण आसलें. आनी त्याच धैर्यान हांव मुखार गेलो. आनी आज म्हणसर म्हाका हांवें मस्त जाणांक रातीन शिकयलो वचोन. दिसाक म्हाका 20-25 शिकयलां आसतलीं. रातीक 3-4 शिकयलां आसतलीं त्या हॉस्पिटलांत. पूण म्हाका खंत बेजाराय दूख काम करना, न्हीद ना म्हूण बगोना. म्हाका आनीक चड उत्तेजन मेळ्ळें. लोक बरे सक्रामेंत घालून मरता आनीक हांव तांकां सरकार धरतां. तांकां थंयसर म्हाका आनीकय काम करूंक मोन आयलें. त्या खातीर हांवें मनीस कडेन विचारलें. ताणें म्हाका सांगलें. ताच्या उपरांत हांवें बिस्पाक विचारलें आनी तो म्हणलो, तुका थंय रावंक मोना जाल्यार तूं राव, तुजें काम कर. आनी थंयसर त्या फोर्टवेनाच्या बिस्पा कडेन वचून विचारलें. ताणें म्हाका मोगान कान गेलो आनी म्हजें काम पळोवन तो बारीक खुशी जालो. हांवें इगर्जेन आनी म्हजो पॅरिश प्रिस्ट ताणेंय म्हाका मस्त उत्तेजन दिलें. आमी सांगात मेळून इगर्जेन काम केलें. हांव दिसाक थंय आसतना म्हयन्या एपटी पिडेस्तांची घरांनी भेट करूं येतालो. म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा 100 आनी 200 जाणांक कुमगार व्हरून घरांनी येतालो. ताज्या उपरांत केदळाय शिकोल आसल्यार खंयचेंय शिकोल सोडून हांवें आनी 14-15 नर्सींग होमान वचून तांची भेट करतलो. आनी म्हाका पुरासान म्हणून बगोना. म्हाका देवातान आनीकय उत्तेजन मेळ्ळें. हांव एक दीस म्हूण सीख म्हणून म्हाका पडोना. देवान म्हाका बरी भलायकी दिली. आनी देवा कडेन थंयसर आनी एक चॅपल आसलें, एडोरेशन चॅपल, 24 hours थंयच मागणी आसली. हांव थंयसर वचून दिसान दीस 1 वर मागतालो. आनी थंयसर म्हज्या कडच्यान खूब सराक एक चॅपल आयलीं, खूब सरां येतालीं. म्हजे कडेन कावन्सिलींग विचारतालीं. म्हजे कडेन मस्त तांच्या कुटुंबाचे प्रॉब्लेम आनी सांगतालीं. हांवें तांकां मस्त हेल्प केलां. आनी थंयसर हांवें 22 वर्सां काम केलां. आनीक 2019 कोवीड जावच्या पयलें हांव रजेक आयिल्लो घरा. त्या वेळार रजेक आयल्या उपरांत कोरोना सुरू जालें आनी थंयसर ताज्या उपरांत म्हजें ग्रीन कार्ड एक्सपायर जालें
आनी फ्लायटांनी वचनातलीं 2 वर्सां त्या खातीर हांव फाटीं उरलो नाजाल्यार म्हणजे एक मोन आसलें 2023 म्हणसर काम करन फाटीं येवन मोन आसलें. बरें फादर, तुमच्या अमेरिका सेवे विशीं आमी भोव आपुरबायेच्यो संगती तुमच्या तोंड आयकल्यो. ल्हान वर्सां तुमी भोव उमेदीन त्या गांवांत सेवा दिली. मोगाचे न्हू हांगासर एक ल्हानसो विराम आमी घेता. थोड्या वेळा उपरांत आमी परत मेळया. मोगाचे वीक्षकांनो, परत तुमकां मोगाचो स्वागत. बाब रॉबर्टाच्या जिविताच्या अखेरेच्या त्या अनुभवाच्या अंतार आमी आसा. बाब रॉबर्ट अमेरिकान दैत्य वर्सांची सेवा दिली आनी ह्या पयशिल्ल्या गांवांत भोवशा आमी साबार जाणां चिंता पुरो अभिवृद्धी जाल्लो गांव हो. आनी ह्या गांवांत बाबार्थ कसो आसा की लोक देवाक विसरला की ह्या ग्रेस्तकायेन जिवसो लोक देवाक मानता की एक हांव सवाल आमच्या साबार जाणांच्या मोतीन आसा. बाब रॉबर्ट, ह्या विशीं तुमी कितें म्हणटात? तुमी जायतीं वर्सां थंय सेवा दिली. भारतांत आमच्या गांवांत असो भावार्थ त्या गांवांत त्या लोकां थंय आसा की तो ग्रेस्त लोक संवसारी संगतींनी मुखार असलो लोक म्हण आमी आयकता. ह्या विशीं तुमकां कितें भोगलें तांच्या भावार्थ आनी हांगाच्या भावार्था विशीं एक ल्हानशें तुलनात्मक चिंतप दिवयेत की. आमकां देवान दिल्लो भावार्थ एकच, इंडियन जावं दी अमेरिकन जावं दी. अमेरिकांनी बरे जण मनीस आसात देवाच्या मनीस आसात तांच्या देवस्थानाचे आनी तांची आमची क्रिस्तांव ते बरे क्रिस्तांव जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार सबार कुटुंबां बरीं आसात. सबार कुटुंबां बरीं आसात आनी म्हाका तो भेद दिसना. थंयसर लोक आयताराचें एटलिस्ट आमच्या फिरगेजींत 60% पीपल लोक आयताराचें मिसा येतलो. आमच्या इगर्जेंत सदां मिसान 2 आसलीं. हर एका मिसाकी 5 ते 100 लोक म्हणसर दिसान दीस 2 मिसांनी आसतलो. थंयसरी लोकांचो भावार्थ आसा. थंयसरी लोक देवाक थान येता, देवाक लाल येता. आनी थोड्या फाटी इगर्जे व्हडले जाल्ल्या वरी सखडांक आमकां मेळोंक जायना. खंय तांच्या घरा गेल्ल्या वेळार मागीन गेल्ल्या वेळार ते सांगता मेळोन मागणें करतात. म्हाका मस्त ह्या विशयांत अनुभव आसा. म्हाका मस्त कुटुंबां तांच्या घरांनी आपयतालीं आनी मागणें करताले आमी सांगता बरोवन जेवताल्या आनी भुरगीं मस्त क्वेश्चनां करतालीं तांच्या समर्थे विशयांत. आनी तांचो लोकूय मस्त क्वेश्चन करतालो तांच्या समर्थे विशयांत आनी हांवें तांकां समर्थे विशयांत. आनी म्हाका भारी संतोश जातालो हांगा क्रिस्तांव समर्थ आसा ती मरण म्हणून. आमी थंयसर ना म्हणचे बेश्टें. थंयसर लोक हांगाच्या वरणी खाम चड करता. थोड्या फाटी थंयसर ग्रेस्त मनशां जाल्यार मस्त उदारपण आसा तांचें. मिसांवांक ताका हाका पयशे धाडटात. आमच्याच डायसिसीक आसतलाक हर एका म्हयन्यांत चड न्हय $1 कानिकेचे 1% आसतलो
डायसिसीक मिशनरी कामाक ते धरताले थंयसर उदापण आसा आनी थंयसर लोक आमचे बरेंत भाग्यवंत आमचे बरेंत मागण्याचो आमचे बरेंत समर्थीचो ती तांची समर्थ ती पाळतात. बाप रॉबर्ट हांगासर एक कश्टांचे सवाल जावंक पुरो. एक अपवाद आसा आमी मंगळुरांत सभारपोटी आयकलां. आमचे थोडे याजक अमेरिका वेतात थोडे फावटी विदेशांत सेवा दिवंक चड जावन अमेरिकान थंयसर चड पयशे मेळटात देखून ते वेतात. या थोडे फावटी बिसपूस तांकां देशीचे आदाय जोडच्याक ह्या धार्मीक वडील तांकां धरतात पयशांच्या उद्देशान म्हणलें एक अपवाद आमकां आयकूंक मेळटा. ह्या विशयान तुमी कितें म्हणटात? हो अपवाद सारको घी ह्या न्हीज आमचे कित्याक म्हळ्यार असले सूख चिंताप आसल्यार आमी ते खंडितांनी सोमा करीसय. ह्या विशयान तुमी मस्त वर्सां थंय काम केलां कितें तुमी ह्या विशयान कांय संगीत घी? ती एक सूख समजोनी. हांव सुरू अमेरिका गेल्ल्या वेळार आमकां एक पाद्रींक सॅलरी म्हूण आसा ती आमकां सॅलरी मेळटा आनी थंयसर वचून कोणा कडेन पयशे विचारूंक नात. पयलें सांगता आमकां बिस्पू पयशे विचारूंक नात, डायसिसी विशयान पयशे विचारूंक नात, इंडियाच्या मिशना विशयान पयशे विचारूंक नात. कितेंय आसल्यार थ्रू द बिशप आनी बिस्पू थोडे फावटी फिरगोचो वांटून दिता कालें आमच्या डायसिसी विशयान थंयसर उलोवंक आनी ते पयशे सीदा उलयल्ले मिशनरी ते पयशे सीदा ती फिरगज बिस्पाच्या घराक धाडटा, बिस्पू ह्या डायसिसीक धाडटा. ती लोकांक समजूनची आमी पयशे करूं येता म्हूण समजूनची व्हडली सूख जावन आसा. आमी पयशे करना आमकां सांबाळ मेळटा. हांगाचे व्हरनी हांगा पाद्रींक थंयचे बरें सांबाळ मेळना. आमकां वर्साक $1,500 सांबाळ मेळटा. तो सांबाळ आमकां खर्चूंक मात्र गॅसाक आनी उरिल्ले पयशे आमकांच आमी दवरता. ताका आमी टॅक्स भरता. उरिल्ले आमचे जावन आसात. आनी ही आमी अमेरिकाक पयशे करूं येता म्हणची ती व्हडली सूख जावन आसा आनी ती तुमच्या मतीन तावन तुमी काडी जाय. आनी आमी हांगा कशें काम करता थंय आमी थंय काम करता. थंयचो सांबाळ दुसरो आनी हांगाचो सांबाळ दुसरो. आमी पाद्री जावन फाटीं येतना आमकां मस्त पयशे उरतात. आमी ते दान धर्म करयत आनी हांव करता. थोड्या हांगा आयल्या उपरांत म्हजे कडेन आसात सांजोचे इस्कॉलाक, ताज्या उपरांत सामशान पावलो COWP पोरू हांवें हाका कालाक थोडे फावटी दिसान डायलिसीसीक हॉस्पिटलांक हांवें मस्त दान केलां. सो आमी ते पयशे दवरना पूण दान करता आनी तें जावन आसा आमचें मुख्य काम. आनी आमी अमेरिका वच पयशां खातीर येचें म्हणचें तें व्हडली सूख जावंक पुरो. थोडे पाद्रींनी नांव पाड केलां आनी मस्त जाण पाद्री हांवें पळोवना कोणूय पाद्री आमी पाद्र्याबांनी व्हडविकाय केल्ली. अमेरिकान गेल्ले पाद्र्याक बरें जाण गांवांत येवन ताणें तांचे पयशे दुबळ्यांक आनी दुसऱ्यांक दिल्यात, कुटुंबाक दिल्यात. ते आमचे पयशे जावन आसात. खरेंच फादर तुमी सारकें सांगलें. आमी जायते फावटी आमची चिंतपान आमी सूख करता. जायते फावटी एक याजक म्हळ्यार आमी भोवशा गांवांतल्या दृश्टीन विदेशांतल्या याजकांक देखता धरल्यान ही सूख समजून उब जाता. तुमी सारकें सांगलें थंयसराच्या जिविताचें लायफ स्टँडर्ड तें वेगळें आनी थंयसर याजकांक त्या रितीन पळयतात. आमच्या मंगळुरांत या आमच्या भारतांत याजकांक आमकां सर सांबाळना. एक एलावन्स मात्र आमकां एक 6,000 7,000 एलावन्स मात्र म्हयन्याक आमकां मेळटा. हाचे वरवीं चड कांय मेळना आनी ते देखून असले चिंता थोडे फावटी येवचे आसा. आमी देखून रेख संगती आमी व्हरून पळय जाय, त्या परिस्थिती समजून पळय जाय आनी टिका करी जाय. हें खंडी जावन गरजेचें. आमी कितेंय उलयता जाल्यार एका याजका विशीं समजून उलोवचें मस्त गरजेचें. ह्या विशयान तुमी सांगलें आमकां खंडीत जावन आमच्या लोकांक जायते उपकारा पडटले फादर. कित्याक असले संगती तुमी आसा तश्यो सांगल्यो. हर एक याजक ताच्या जिवितांत हे कुटुंबांत ते व्हड जाता. ते कुटुंब ताका पोसता, कुटुंब शिकाप दिता, कुटुंब ताका बऱ्या वाटेक धरता. अशें म्हणटा आसतना कुटुंबाक कुमो करची ती सूख म्हूण आमी चिंतूंक नजो. खंडी जावन एक याजक तो
हेरांक सगळ्यांक तो आदार दिता. एक पुरबे चिंता 11 फादर तुमी आतां रिटायर्ड जाल्यात, निवृत्त जाल्यात, जिविताची सांज म्हणले बरी तुमच्या आतां, आनी ह्या जिविताच्या संजेक येता आसतना निवृत्त जाल्या उपरांत तुमी एक्टीव म्हणले बरी काम करनासल्यात. आतां तुमी एका वटेन निवृत्त जावन कांयसर तुमचें एक विरामाचें जिवीत म्हणले बरीच येतात. एक सवाल, इतलें एक्टीव काम करनासल्यार तुमकां एकच फावटी निवृत्त जिवन म्हणटा आसतना ते एक गॅप एक म्हणटात तो थोडो तो उपसून तुमकां एक कितें प्रॉब्लेम फेस करूंक मेळ्ळे की वैयक्तीक जिवितांत तुमच्या ह्या निवृत्त जिवनांत एक तरेचें निराश म्हूण भोगता की एका खिन्नता हे डिप्रेशन म्हणले बरें भोगता की ह्या कशें तुमी खाण गेलां? हांव कलकत्ता आसतना, आसनसोल आसतना, USA आसतना थोडे फावटी 15-16 वरां हांवें काम केलां. आनीक हांव एक्टीव जावन आसलो, व्हेरी एक्टीव. फोर्ट आसतना रात आनी दीस पळोवना हांवें सिकोला गेल्यान, हॉस्पिटलाक गेलां. इगर्जेंत 2 मिसांनी 3 मिसांनी 4 सांगल्यात थोडे वेळ नर्सिंग होमांनी. थोडे फावटी रात कळना कोण पिडेस आसले तांचे सांगता रावन मस्तू तांकां आनी तांच्या कुटुंबाक हांवें प्रोत्साह दिला. आनी हें करन येवन सडनली रिटायर जाले, सडनली घरा येयल्या उपरांत सुमार म्हाका वचूंक जावना जाल्यार हांव इतलें काम केल्लो बारी इनएक्टीव जावन पावलें. म्हाका निराशा जाली मस्तू. 6 म्हयने लायफ एडजस्ट करूंक म्हाका मस्तू कस जालें. म्हाका निराशा जाली, वचूंक जावना. कोरोना आयलें आनी ताज्या उपरांत म्हजो विजा एक्सपायर जालो, रिन्यू करूंक जावना. हांवें सांगलें ही देवाची खुशी, हांव घरा रावतां. नाजाल्यार म्हाका खंय आनी एका कालें रिटायर्ड होमान वचून रावया ते आहलें. आनी म्हाका आतां हें जाल्यार फोटवेनान दाखयतात म्हजें बिरगेजेन कूड आनीक आसा थंय म्हाका म्हणटा थंय येवन रिटायर जाया, तुमकां जाय जाल्लें काम करया म्हणून. हांवें मस्त चिंतलें. हांवें सुमार पाद्री जावन 72 इयर्स म्हणसर काम केलां. फाटलीं 2 वर्सां 2-2.5 वर्सां जावन हांव घरा आसा. म्हज्या जिवनांत मस्त 6 म्हयने निराश जालें, एडजस्ट करूंक खस जालें. पूण हांवें म्हजो भरवोसो देवाचेर सोडूना. देवा तुजी खुशी जाल्यार म्हाका तुजी कृपा दी, ह्या कर्गांतलो हेपटी वयर चडन म्हजें जिवनांत संतोश येवंक. तरीकी म्हाका देवान सोडूना. म्हज्या दिसाचें प्रोग्राम आसा आतां. हांव सकाळीं 7:30 वरार उठतां, म्हजो ब्रेकफास्ट करून घेता, सकाळीं म्हजी मागणी म्हणटा, ताज्या उपरांत हांव 1-1.5 वर बायबल वाचतां, रिफ्लेक्शन करतां. 10-10:30 9 to 10:30 वरां म्हणसर. ताज्या उपरांत म्हजी ब्रेवरी म्हणटा. ताज्या उपरांत 12 वरांचेर मीस सांगता. कुंभारा उपरांत अर्दें वर अर्घ दिता. 1 वराचेर जेवता. आनी सकाळीं दनपरां हांव आनी एपटीन तेर्स म्हणून दनपरां येयलें व्यायाम करता. ताज्या उपरांत 4 वरार च्या पिवन 1-1.5 वर म्हणसर म्हजें नियाळ करून आनी हांव तेर्स दुसऱ्या दिसा इराजा कडेन भेटयतां. म्हाका हांवें हें आनी संजेचें नांव म्हजी ब्रेवरी करून दुसरें म्हजें डिवोशन आसा जाता तीं करून हांव जेवतां 7:30. 8:30 कुटुंबाक सांगता तेर्स करतां. 1 अर्दें वर TV पळयतां, मागीर न्हिदोंक येता. आतां म्हाका घरा कालें निराशें म्हूण भोगना. म्हजें एक प्रोग्राम आसा, हांवें तें केल्लें आनीक म्हाका मस्त मागोवंक मेळटा. दुसऱ्या दिसा इराद्यां खातीर, दुसऱ्या दिसा लोकां खातीर, कोण हॉस्पिटलांत आसात, कोण सीक आसात, कोणें मागून सांगलां तांचे खातीर हांव मागतां. आनी म्हाका मस्त मागतां. आनीक म्हजें घालें रिटायर्डपण तितलें निराशेचें म्हूण आतां भोगना. म्हाका घरान आमच्या घरान आमी 15 जाणां आसा. भुरगीं आसात उलोवंक, व्हडां आसात. हांव एक्सुरांनी म्हाका पळोवंक लोक आसा. थोडे पाद्रा एक्सुरी आसात.
रिटायर्ड वोमन आसल्यारी खंय आसल्यारी एकसुरी आसात पूण म्हाका तशें पडना फॅमिलीन रिटायर्ड जालें कित्याक की हांवें चिंतलें खंय वचत जाल्यार म्हाका रिटायर जावं जालें पूण म्हज्या फॅमिलींत हांव नातलो हांव हांगाच रिटायर करतां आनी म्हाका म्हज्या भावान ओनयन आनी म्हज्या नेवीन बच्च्यांनी तुका आमी पळयता तुवें भिवचें नाका म्हणून सांगलां घट्ट धैर्य जालां म्हाका जाय जाल्यार हॉस्पिटलाक ताका ते व्हरतात म्हाका कांय तोंदरे नात आनी आय एम हॅपी एक्सेप्ट लायफ एज इट कम्स. खरेंच फादर तुमी बऱ्या स्पिरितान तुमचें निवृत्तीचें जिवन घेतलां हर एक याजकान जिणी बोर हेरां खातीर काम केलां आतां हो वेळ तुमचो तुमचे खातीर जिवचो खंडी जावनी देवा सांगता तुमचो हो आक्रेसो वेळ खंडी जावनी मस्त अर्था भरीत बरें तुमकां आमी खंडी जावनी बरें मागता तुमच्या मुखल्या जिवितांत आखरेक हे संदर्शन आखेर करूंक वेच्या आदीं हांव आशेतां की आधुनीक जनांगाक आमच्या कुटुंबांक तुमच्या तसल्या मालगड्या याजकांनी एक बरो संदेश दिसे कित्याक आमच्या युवजनांतय आज मस्तपोटी एक तरेचें मुखलो दिश्टाव वा विजन ना देखून हें जिवीत जावं प्रो धार्मीक जिविता विशीं याजकाच्या जिविता विशीं एक ह्या तुमकां कितें भोगता एक संदेश आधुनीक संवसाराक आयच्या कुटुंबांक आनी आयच्या युवजनांक भुरग्यांक कितें संदेश एक मोठो एक संदेश तुमचे तावन हांव आशेतां. देव आपणाचें बीइंग कुटुंबांत उपजाता कुटुंबांत मागणे रजार संतोश समाधान कुटाम सांगता मेळोन आसा थंयसर देव आसा. आमकां सांगलां द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर खंयचें कुटाम सांगता मेळोन मागणी करता तांचें जिवन देवाक बटयता थंयसर देव आसा. आनीक आमच्या आवय आमकां समेर येतना उत्तेजन दिल्लें आमी सदांच मागोवंक शिकलें जाल्यार सुरू आमच्या घरांत जावन आमचें घर जावन आसा एक डॉमेस्टीक चर्च ल्हानशी इगर्ज थंयसर तें आपणाचें बी उपजाता आनी थंयसर तें घट जाता आनी थंय जावन तें देवाचो पटला करूंक येता. आज काल देव आपणा ना म्हणचें बेश्टें. हांव फोटवेनांत सुमार वर्सां आसलो हांव येतना आमच्या डायसीक सद्या म्हळ्यार एक दोन थंयसर वोकेशन आसलीं. आतां दिसान दीस हर एक फिरगज हर एक घर हर एक इस्कल देवीक आपण्या विशयान मागतालें आनी तो बिस्पू दार्सी म्हणून आसलो ताणें देवीक आपण्या विशयान मागूंक हर एक घरा हर एक इस्कलान हर एक इगर्जेन मिसा पेल्यान मागोवन सांगलें. आज फोर्ट वेन डायसिसांत सुमार ती डायसिस 80 इगर्जी आसात 28 वोकेशन आसात फाटल्या 507 वर्सांनी आनी थंयची आवय बापाय तेंची कुटुंबां दैवीक आपणा विशयांत मागतात. तशेंच आमच्या हांगाच्या डायसिसांनी आमच्या पाद्रींनी आमच्या रिलिजियसांनी कुटुंबाक उत्तेजन दिजें कुटुंबाचो बेड करून थंयसर भुरग्यांक तांकां मागोवंक शिकयचें आनी प्रत्येक तरान हें कुटुंबाचेर वंदून आसा. आज काल कुटुंबां सांगता मेळनात सांजेर तेर्साक नात सांजेर जेवणाक नात आनी सदावत सबार घरांनी तेर्स आसा की ना म्हूण मागता ना. मागणें जावन आसा देवाच्या हातेर मागणें जावन आसा देवान सांगलां तूं कोण मागता ताका मेळटलें आनी कोण बडयता ताका उक्तें येतलें कोण सोदता ताका मेळटलें म्हणून. देवा कडेन पातळी दवरल्यार एका कुटुंबांत मागणें रजार माय मोग संतोश समाधान एकवट आसल्यार वोकेशन आसा आनी थंयसर तुमी आवय बापायन त्या भुरग्यांक तुमी उत्तेजन दिलें. कोण पाद्री जाता कोण तूं पाद्री जावंक आसा म्हणून तुमी सांगाचें आनी फिरगज पाद्रींनी उत्तेजन दिवचें. भुरग्यांक देव आपल्या विशयांत चड आनी चड उलयचें
आनी कॅम्पाक आनी वराचे त्या वेळा मात्र आमकां दैविकापणी मेळटली. देव बरें करूं फादर. खरोच एक अपुरबायचो संदेश तुमी दिला. मोगसच्या न्हू आमच्या कुटुंबांनी देवपणी रुता करया. आदीं एका घरांत 7-8 भुरगीं आसतालीं, तांचे पैकी तेगां चौगां ह्या सगळां याजकांनी धार्मीक जाल्ले दाखले आसात. पूण आजकाल 1 वा 2 भुरगीं आवय बापूय जायते पटी तांकां देवपण्याक उत्तेजन दिवन तयार नात. तरी पूण देवाचें राज चलत जाय. आज याजक आमकां जाय, धार्मीक आमकां जाय. आमी सकड आमच्या घरांनी देवपण्या प्रेरण दिवया. फादर तुमकां देव बरें करूं. सरी सुमार 1 घंटो तुमी आमच्या संगाता रावल्यात आनी आमचे की वो अनुभव तुमी वांटून घेतला. दैवीक अमृत संस्था तर्फेन आनी दैवीक अमृत मिडिया तर्फेन हांव तुमचो काळजांतावन उपकार भावुरतां. तुमचें याजकी जिवन मुखलें दीस तुमकां बरें मागतां आनी हें आयचें संदर्शन जायत्यांक प्रेरण जावं दी म्हूण मागतां. तशेंच आयचें चित्रीकरण केल्ल्या मनीस सूरज मचादो ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. सो मेस्त विक्षकानो तुमकां देव बरें करूं. देवाचें आशिर्वाद तुमकां मागतां. दैवीक मिडिया तर्फेन तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं.